मारलो म्हणून आणि ते हसून सांगता तो लस्सी दिली हय मारलो आणि मागीर ताणें एक लस्सी दिली म्हणून त्या आमिषा खातीर म्हणून लागलो आपण पाकिस्तान जिंदाबाद आपल्याच्या तोंडान ताणें घातलें इंटरव्ह्यूवरान. सो आमचो हाजेर डावट आसा. हाज्या फाटल्यान ज्यो शक्ती ज्यो आसात जे भुरग्यांक शस्त्र करतात आपले आणि हांचो दहशतवादाचो एजेंडा जो आसा तो गोंयभर आमकां खबर आसा. खंयच्या खंयच्या दक्षिण गोवा खंयची खंयची स्थानां आणि कसल्यो कसल्यो कारवायो चल्ल्यात त्यो पीएफआय धरून आणि पीएफआय बंदी येवन आता कोण कोण कशा कशा प्रकारे खंय खंय कशा प्रकारच्यो एक्टिव्हिटी करता ताचेरूय आमची नजर आसा. सेंट्रल एजन्सीज आसा तांचे कडेन आमचें कॉर्डिनेशन आसा. त्यामुळे अशी स्फोटक परिस्थिती आसा. हो प्रसंग जो आसा हो अत्यंत गंभीर प्रकार हो आणि होच माइंडसेट समजा खारेबानाच्यान सगळ्या मडगांवां पसरलो सगळ्या गोंयभर पसरलो जाल्यार ताचे मोठे गंभीर परिणाम जे आसा ते गोंयच्या समाज जिवनाचेर जावंक शकता आणि कायदा आणि सुवेवस्थेचो प्रश्न जायत काय कितें अशा प्रकारची शंका आमकां आशिल्ली म्हणून आमी आज मडगांवां रितसर सुरत सर जे आसा सामंत सर पीआय तांचे कडेन आयले. तांकां ही सगळी परिस्थिती जी आसा ती विशद केली आणि तांच्यांनी आमकां ठोस आश्वासन दिलां की ह्या प्रकरणाच्या मुळापर्यंत आपण वचून हे सगळे प्रकरण जे आसा ह्या भुरग्याच्या तोंडांतल्यान ही जी उतरां काडप जे आसा ताच्या फाटल्यान खंयच्यो अराजकतावादी आतंकवादी शक्ती ज्यो आसात तांकां आपूण खणून काडटलो आणि तांकां योग्य ती कायद्याच्या प्रावधानान जी कितें शिक्षा जावंक जाय ती आपूण करतलो अशा प्रकारचें आश्वासन दिलां.